पोयमिसाचे पेटेक सुरवातेक आमकां घेवया 8:10. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजू आमचो बरो गवडी आनी आमचो बरो गवडी आमकां मेंढऱ्यांक वळखता, सांबाळटा आनी राखता. ही जावन आसा बरी खबर आमकां. ह्या आयच्या दिसा, ह्या पवित्र मिसान आमी वांटो घेतना हीच कृपा आमकां मागुया. आमी ओळखून घेवंक की जेजू आमकां चड एकल्याक वळखता आनी आमची राखण करता. ह्या पवित्र मिसांत आमी पवित्रपणी वांटो घेवचे खातीर पातकी म्हूण ओळखून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारये. सगळ्या देवदूतांनी मागता आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वोदवेदार देव, आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थया. हे वेळार आमची मागणी गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता शावियर दियेश हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी आयच्या ह्या मिसान आमी मागता आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या मिनिनो आनीक आनिथा. तेच परी डॅरल आनीक लॉयस आपल्या काजाराचो दीस मनयता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या आलिना गॉम्स हाची पासत आमी बापाक ह्या मिसा पेटेन दिवन वाचता. हे वेळार उगडास करुया ह्या कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटल्या पासत तांकां पेकोवणी. हीच देवाची कृपाय तांकां मागुया. खनवाडे बापा, पातकाच्या कोडान पडून गुलाम जाल्ल्या आमकां तुज्या चाकरांक तुज्या पुताचे खालतिकाये वरवीं उबारून तुवें तुजी भुरगीं केली आनी आमची काळजां सर्गीच्या संतोशान भरलीं. तर हो संतोश सदांच आमच्या काळजांनी सांबाळून सासणाच्या संतोशाक आमकां पावय. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. विदेशांनी देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जुदेयांत आसलेल्या दोन दुतांनी आनी बाबा भयणींनी आयकलें आनी पेद्रू जेरुसल्याक आयलो तेन्ना सुनोद केल्ल्यांनी ताची टिका करून म्हणलें, सुनोद कोरी नाशिल्ल्यांगेर तूं कित्याक रावलोय आनी ताचे बरोबर
कित्याक म्हूण जेवलोय? तेन्ना जबाब दिवन पेद्रून एकान एक बिस्काटोवन सांगलें, हांव जोप्पा नोगरांत आसलो आनी मागणें करतना म्हजेर भार आयलो. तेन्ना एका दर्शनांत एक व्हडली ओल कशी चारूय कोणशांक धरून स्वर्गार धांवन संवसारांत येवशिल्ल्या सोडलोलें कितें देंवता तें हांवें पळयलें. हें नीट म्हजेशी आयलें. हांवें ताचेर बारीक नदर मारली आनी संवसारांतल्यो मोनजाती, जनावरां आनी जिवाणी आनी अंतराळावेलीं सुकणीं हांवें पळयलीं. तेन्ना अशें म्हणटलो एक ताळो हांवें आयकलो, पेद्रू उठ, मार आनी खा. पूण हांवें म्हणलें, ना सायबा, कदींच ना. ओ पवित्रान मेळ्ळें हांवें केन्नाच खावंक ना. आनीक एक पावट त्या स्वर्गावेल्या ताळ्यान म्हाका म्हणलें, देवान नितळ केलां तें तूं ओ पवित्र म्हणूं नाका. हें अशें 3 पावटी घडलें आनी उपरांत सगळें परतून स्वर्गार चडलें. तेन्नाच हांव रावतलो त्या घराच्या उमऱ्याशी तेग मनीस थांबले. शेजाऱ्या तावन म्हाका मेळूंक तांकां धाडलोलें आनी ताचे बरोबर वचूंक फाटीं फुडें सरो नाका म्हूण पवित्र आत्म्यान म्हाका सांगलें. हे 6 भाव म्हजे बरोबर आयले आनी आमी त्या मनशाच्या घरा गेले. आपल्या घरांत एक देवदूत उबो आसलोलो आपणाक दिश्टी पडलो आनी ताणें आपणाक अशें म्हणलें म्हूण तांणी आमकां सांगलें, जेवपाक पेद्रू म्हणलोल्या सिमावाक आपोवंक धाड. तो उलयतलो त्या उतरा वरवीं तुका आनी तुज्या आख्या कुटुंबाक धारोण मेळटलें. हांवें उलोवंक सुरू केलें तेन्ना सुरवातेक आमचेर देंवलोलो तोच पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो आनी म्हाका सोम्याच्या ह्या उतरांचो उगडास जालो. जुवावान उदकांत स्नान दिलें, पूण तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी विस्वास दवरलो तेन्ना आमकां दिलां तेंच तेणें देवान तांकांय दिलें जाल्यार देवाक आडखळ घालूंक हांव कोण? हें आयकून ते ओगी रावले आनी देवाक वाखाणून ताणें अशें म्हणलें, म्हणटूच जिविताक पावयता तसल्याक जिवीत बदलोवप विदेशाक कोरयान देवान दिलें. देवाचें उतोरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. देवा म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवत्या झोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो उतरेकता. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक, तानेला म्हजो आत्मो. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण दाखय. तुज्या ओरची दोंगराची दोयेन म्हाका वाट शिकय. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक, तानेला म्हजो आत्मो. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी. हांव म्हज्या मेंढरांक वळखतां आनी म्हजी तीं म्हाका वळखतात. हालेलुया, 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 हालेलुया.
आसूं. तुमचेही सगळे आसूं. शुभमा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सगळ्या. जेजून म्हणें हांव तुमकां सोच सांगता, जो मेंढऱ्याच्या गोट्यान दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सरता तो चोर आनी नागोड. पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढऱ्याचो गोडी. ताका दार राखलो दार उगडटा. मेंढरां ताचो थाडो आयकतात आनी आपल्या मेंढऱ्यांक तो आपल्या नांवान उलो करता आनी तांकां भायर व्हरता. आपल्या मेंढऱ्यांक भायर हाडटूच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां ताचो थाडो आयकतात. देखून ताचे फाटल्यान वेतात. पोरक्या फाटल्यान ती वचनात पूण ताची सोर्शीं ती पडून वेतात, कित्याक पोरक्याचो थाडो ती वळखनात. जेजून तांकां ही वपार सांगली, पूण जे तो तांकां म्हणटालो ताचो अर्थ तांकां मेळ्ळो ना. देखून जेजून आनीक फावट तांकां सांगलें, हांव तुमकां सोच सांगता, हांव मेंढऱ्यांचें दार. म्हजे आदीं आयल्या ते सगळे चोर आनी नागोडे, पूण मेंढऱ्यांनी तांकां लेखूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जो कोण भितर सरता ताचें तारण जातलें आनी तो भायर भितर सरतलो आनी ताका चोरूंक मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारूंक, उडोवंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळचे खातीर, तें सुबावपणी मेळोशें करचे खातीर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां उगडास करता. हांव म्हज्याक वळखता आनी म्हजो थाडो ती वळखता. मोगाच्या भयणी भावनो, तर एका भुरग्याचेर जर तर सुपुल्ल्या भुरग्याचेर नदर मारीत जाल्ल्या भुरग्याचेर आमी पळयता, जाल्ले भुरगें कांयच समजना तरूय पूण आपली आवयचो थाडो, आपल्या बापायचो वो जी कोण लागशिणी आसात तांकां भुरगें वळखता. मोगाच्या भयणी भावनो, जेन्ना आमकां कोण वळखता तेन्ना आमकां एक सुरक्षा. कित्याक मनशाक वळखप म्हटल्यार न्हयच फकत वयलेच रुपाचेर, पूण जेजू ही वळखीची खबर करता ती म्हटल्यार भितरली वळख. जेजू आमकां भायल्यानूच न्हय, रूप पडूनच न्हय, पूण भितरल्यानूय वळखता. मोगाच्या भयणी भावनो, आमचो देव इतलो मोगाळ की आमच्या माथ्याचे केस लेगून मेजलोले आसात. आवय विसरत दुदाबाडाक, पूण हो आमचो देव आमकां विसरना, आमकां तो वळखता. मोगाच्या भयणी भावनो, ही जावन आसा एक व्हड खुशालकायेची खबर आमकां. आमी बेश्टीच ह्या संवसारांत ना, पूण देवाची नदर आमचेर आसा आनी दर एकल्याक देव आमचो वळखता नांवा वरवीं. आनी ही वळख न्हयच फकत म्हजें नांव आमी जायते फावट आमकां नांवां खबर आसात आमच्या भावा भयणांची, आमच्या शेजाऱ्यांची, आमच्या गांवांत बरोबर शिकतात तांची, पूण ताची खरी वळख आमकां आसना. पूण देव आमची काळीज वळखता, आमचें मन वळखता, आमच्या जिवितांत कितें जाय तें ताका ताबे आसा. हे खातीर प्रितीच्या भयणी भावनो, सगळो आमचो विस्वास आमी ह्याच जेजूचेर दवरची गरज आसा. दुबावा वेळार, कश्टा वेळार आमी आमचें काळीज ताका उबारची गरज आसा. जेजू म्हज्या मोगाळा, म्हजें काळीज तुका उबारता, म्हजे काळजाच्यो हुस्के कोती
म्हज्या काळजांत कितें शिजताय तें तूं वळखताय जेजू. आज आमचे हेच मागणे जावं दी. आज आमचे होच हावेस जावं दी आनी आमी वळखून घेवूं की देव आमचो मोगाचो देव, आमकां साडिना तो, आमकां तो वळखता आनी आमच्यो गरजो आमचें सगळें जिवीत ताका थावे. हेच वळखून घेवंक ह्या आयच्या मिसा भेटेन आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया अशें सांग. बुटवाडी वेळार आमकां घेवया C2. आमची ओळे बोरगाना निष्कुळूस दातारू सतोयर बाबा ओय मोगा तांचे वरवीं म्हज्या भयणी भावांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आमगे पयस शुभेच्छा दावा सोर्बेस्पोर मानून घेवं. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा, तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी भोगता आनी जशी इतलो व्हड संतोश भोगून संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशेंच सर्गीचो तो उचरावळ तो उर्मीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतां उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली, आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना, पूण सासणाक आसा जीव. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर, स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नबी ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उलो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तिसपुरी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास,
नवे आनी सासणीक कोराचे रगत पातकाचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करा. बावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझें मरण आमी परगट्टा, तुझे पुनरुज्जीवनपण आमी परगट्टा, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोव. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरता आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक पळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू मोगाडा तुका दिनवासतांव आनी आर्गां दिता ह्या म्हज्या काळजान तूं आयलाय. आमची परजां तुका शेवूंक आशेता. हेय आमचे पोरजेक तुजी आत्मीक भेट स्पिरिच्युअल कम्युनियन दी म्हूण मागता. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीसस. भोव मोगाळ बाबा, तुज्या भुरग्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे सुमरमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुठां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोबी आसूं. सोड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोड कर. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया. लिपून रावलेल्या मोगाच्या जेजू, तूच आमचे पासत ह्या पुण्यान हाजीर आसा. हेच तुजें हाजीरपण वळखून घेता आनी आमच्या घरांनी रावून तुजे उपकार आठोवन तुजें रायपण वळखून घेवन तुका आमची मान लागून आमी नमस्कार करता. जेजू नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका जेजू मोगाडा, आमकां तूं वळखताय. आमकां तूं सोडून वचोनाय. मुशारेकार पड काडटा, पूण तूं जेजू आमचे बरोबर आसता आनी आसा. आनी हेय वेळार, ह्या आमच्या संकश्टा वेळार, हे पिडे वेळार, ह्या संवसारांत तुजें आसलें आसा जेजू, हें आमी वळखून घेता. आनी काळजांत तुका दिनवासता जेजू. आमचे पासत
तूं ह्या संवसारांत आसाय. ह्या वेळार तुका दिनवासता जेजू तुजी पोरसां जायत्यांक तुवें संकश्टांतले दुबावांतले तुवें निवारले. ह्या वेळार जेजू कॅल्विन बार्रेटो हाची आवय तुजे उपकार आठयता. जण एकल्यान आपल्याचे काळीज जेजू ओडचे. दुबाविरेंत जेजूक आमच्या काळजांनी कितें आसा आमकां जेजू वळखता. तरूय पूण आमी आमचे काळीज आनीक पावट जेजू सरशी करया. आमचे काळजाचे संतोश, आमचे काळजाची दिनवासणी ह्या वेळार जेजूक सांगया. जेजू मोगाडा, आमकां तूं सुरक्षीत दवरताय. आमकां तुवें सुरक्षा तुज्या रोगतान दिल्याय. आमी तुका दिनवासता. कितल्याच आमच्या भाव भयणांक तुवें पिडेंतली निवारल्याय, भायर काडल्याय. तुका आमचे दिनवास जेजू. ह्या वेळार जेजू तुका उबारता. तारवटी आमचे भाव, जायते आमचे भाव जेजू निराशी जाल्ले आसात. वाट पळयतात जेजू. आपल्या कॅबिनांनी जायते भितर आसात जेजू. तांचेर निराशीपण येवंक दिनाकाय. ह्या एकसूरपणान जेजू तूं तांकां सांगात कर. आमच्यान सांगात दिवंक जायना जेजू. पूण जेजू ह्या आमच्या भावाक, भयणांक तांच्या कॅबिनांनी तूं सांगात कर जेजू. बरवासाची कीड तांच्या काळजान पेटय जेजू. ह्या वेळार जेजू तुका उबारता. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमचे बोर्देचो वाठार, आख्खो संवसार जेजू तुज्या रोगतान धुवून काड. ह्या वेळार आमच्या थारपोट्यांचेरूय तुजें रोगत वारय. ह्या वेळार उबारता तुका बाजील सेर्रांव ह्या आमच्या भावाक, विक्टर फेर्नांडीस, गिलरॉय पिनेरो, जुझे फेर्नांडीस, फेलिक्स डायस, जेराल्ड रोजबर्ग. वेगवेगळे पिडेंत आसलोल्यांकूय जेजू तुज्या मुखार उबारता. फेली फेर्नांडीस, हे तुजे दुवेचेर तुजी नदर घाल. तिका तूं नांवान वळखताय जेजू. हें आमी वळखून घेता. सिस्टर जुलिया मावरी, जेजू सगळीं जी दोतोर, नर्सी आनी हेर वावुरपी जी पिडेस्तांक इलाज दिवंक वावुरतात,
तांकांय तुजी सुरक्षा दी. काळजीदार तुवें तांकां केल्या ह्याच तुज्या रोगतान तूं तांकां दुखूंक हाड. सोर पोदवेदार आनी काकुस्सार देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत आमी तुका आमची प्रार्थना उबारता जेजू. ती तूं खनवाडायेन आयकून घे. ही आवचीच सुरू जाल्ली पिडा निरंतराकाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक तांच्या कुटुंबाक उरपाक दी. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच ह्या संवसाराचे दोतोरेर निर्माण जावन तुजी कृपा ह्या विज्ञानिकांक दोतोरांक दी. एक पिडेक लागून जायती बेकारी वाडल्या. आमची भाव भयणां भुकेन आसात, तांची भूक मारूंक बऱ्या मनशांची मनां उजवाडाय. आमी हे पिडे आड झुजूंक न्हय पिडेस्तां आड. आमकांय तुजो उजवाड दी ह्या पिडेस्तांक भायर आयना जावं. ह्या पिडेस्तांक आमी आसा तशी मानून घेवंक हे पिडेक लागून जायतीं जाणां कश्टवतात, कुटुंबां कश्टवतात जेजू. तांचेरूय तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी कश्टवतल्यांक भुकेल्ल्यांक जी आदार करतात तुज्याच दया मोहीम तांकांय तुज्या आशिर्वादांनी भर जेजू. आमच्या थारवट्याची वाट तयार कर. जी आमची भाव भयणां आसात, विदेशांत परदेसांत आसात, जावं दुसऱ्या राज्यांनी आसात, येवंक सोदतात, तांकांय सलामती सुरक्षीत पावय जेजू. आनी जी भाव भयणां दुसऱ्या आमच्या राज्यांत सावन दुसऱ्या राज्यांत वचूंक सोदतात, तांची वाट तयार कर जेजू.